मुखेल वोड उस्तोरे तुका सुटका मेळ्ळी. नियाला कातार एक अस्तोरी 1 म्हयनो हॉस्पिटलांत आसली. तिची पिडा तिका जायती सतायताली आनी थोडे फावटी खूब रडटाली. एक म्हत्वाची माद्र तिचे खोबरेक पावता. तिचे लागीं उलोवंक बसता. ती आपलें जायतें दूख असोगताय आनी गरज ते माद्रे भयणीक वांडटा. हें आयकून माद्र भयण तिका बऱ्या संदान संस्काराची गरज आसा म्हूण एका याज्ञिकाक कळयता. दुसऱ्या दिसा याज्ञीक तिका हो संस्कार दिता. आपलें सगळें दूख पातकी जिवीत आपली असोगताय मानून घेवन एक बरें प्राचीत करता. 2 दिसांनी ही बायल उठून परतून घरा वचूंक तयार जाता. हें पळोवन सगळीं तोताकता. जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत 18 वर्सां कुडीचे पिडेंत आशिल्ले बायलेचें दूख पळोवन तिका चलोवंक उबी करता आनी ती देवाक दिनवासता, आर्गां आनी मोहिमा दिता. खरेंच दिसपटी ह्या संदान आनी पिडेस्तांची मागणी संस्कारा वरवीं जायत्या लोकांक बेकोवणी मेळटा. तर परतून परतून ह्या संस्काराचो पुराय आत्मीक फायदो काडूंक आमच्या भावार्थ्यांक आमी शिकोवंक गरज. म्हजो थाराव प्राचीत संस्कार घेवन म्हज्या जिविताची बदलणी करूंक वावुरतलें.